शेतकाराचे जिवीत खरेंच कश्ट जिवीत। शेत रोवंक रीण काडलेले ते फारीक करूंक जायना जावन शेतकार आयज दुकानची झोरी करून रोडूंक लागल्या। वर्षाचे कितें जाला रे? सावकारान सगळं सांगितलं, फकत सावकारान म्हाका सांगितलं शेताक कागद घे आनी यो म्हूण। कितले पयशे जाता तितले सगळे आपूण दित म्हूण सांगितलं। आयलो आयलो रे आयलो, आयलो पावस आयलो रे। ए रे, म्हज्या 2 म्हयन्याचे जूर केन्ना फारीक करता? शेताची रीण फारीक करिना जाल्यार सावकारान शेत आपले जातेले म्हणलां। आता हांव या शेताचो राजा आणि हे शेत म्हजें।